हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर आमी कुठ्ठाळे हायवेचेर आसा, सांकवाळ आसा आमी. आणि तुम्ही पळोवपाक शकता हो आतां ही हायवे आणि ह्या हायवेचे गेलो 1 म्हयनो जालो काम चालू आसा. आतां हो जो वायट पॅच आहा न्हू, हांगा उदक व्हांवतालें, कितें सकयल्यान कितें तरी पायपलायन कितें फुटलेली दिसता आनी तेचें उदक व्हांवतालें. तेचे उपरांत तें काम तेंच्यांनी केलें, बरी गजाल. PWDचें काम ह्या लक्षान घेया आतां. तेच्या उपरांत तेंच्यांनी काम केलें आणि काम करून एक 8 दीस सुद्दां जावंक ना. कितें तुमी पळोवपाक शकता हे कामाक आतां कशी पाड पडल्या ती. अशें दिसता कोणाचें तरी मडें पुल्लां, खंयच्या राजकारण्याचें मडें पुल्लां हांगासर कशें दिसता. आनी तो राजकारणी करप्ट आसतलो आनी तो परत हे हांगासून भितूनसून जितो जाला दिसता भितून, आनी तो भायर सरपाक सोदता. अशी पाड पडल्या हेंच्या कामाचेर. अशी चीप क्वॉलिटीची कामां करतात हे आनी कशें खातात ते पळया रे. कशें खाता आनी कशी हेंच्या तोंडार पाड पडल्या ती पळया रे. पळया रे हें काम रे हेंचें. हे UP आनी बिहारा पेक्षा पास जाले मरे. ते आमी ब्रिज बीन मोडलेले पळयतात न्हू, तेचे पास जाले. आतां जो फ्लायओवर बीन बांदता तो सारको बांदतात मरे. क्वॉलिटी मटेरियल यूज केला मरे थंयसर, नाल्यार लोकांक फोंडान घालच्यात. हें काम पळोवंक शकता तुमी कुट्टाळे हायवेचेर कशी पाड घातल्या ती. आनी गेले 8 दीस जाले बॅरिकेडींग करून दवरला. एका वटेन तुमी तो एअरपोर्टा वयलो रोड बंद केला आनी ह्या रोडाचेर प्रेशर हाडला, आनी दुसऱ्या वटेन तुमी ह्याय रोडाचेर आतां हांगा सांकवाळ पाड घातले. आनी आतां लोकांक जे ट्रॅव्हलर्स आहात न्हू तांकां त्रास हो, रातच्या टायमार त्रास हो. आतां कोणी हांगासून जर कट मारतना जर सपोज हे पळया, हांगासून जर हेवटेन कट मारतना जर सपोज खंयचो टू व्हिलरवालो बीन सपोज एक्सिडंट जालो जाल्यार जबाबदारी तुमी घेता मरे PWD डिपार्टमेंट. म्हयनो भर बायेच्या घोवाचें काम करतात. म्हयनो भर कसले बायेच्या घोवाचें काम करतात रे हे. रस्ते आडोवन थेयतात ते कितें रे, आनी लोकांक त्रासान घालतात ते. आनी ऑफिसान तुमी ऑफिसर जे आहात न्हू ते सूख भोगतात धेंगा वयर करून लोकांची मजा पळयतात. लोकांक आक्षिणेत बीन जातात ते पळया रे. रस्तो अर्दो रस्तो आडोवन थेयला, बॉटल नेक करून सोडला. आनी हांगा तुमी आतां हे सगळे बॅरिकेड घालून हे कवर करून थेयलेले आहा. कशी तुमच्या तोंडार पाड पडल्या तीच कळना म्हाका. काम करतात काय टायमपास करतात रे. लोकांची मडी मेजपाक बसले, रक्त आवडटा पिवपाक. PWD डिपार्टमेंटाक विचारता आनी PWD मिनिस्टर तुज्या हांव पांयां पडटा. पयलींच्या मिनिस्टरान केला तशें करूं नाका. कितें मातशें ऑफिसरांक धारेर दवर, कळ्ळें तुका. हेंचें चड जालां आतां. तांकां मरे माज येयला. खंयच्या तरी राजकारण्याच्या आशिर्वादान हे काम करतात आनी सामान्य लोकांक फोंडान घालतात. हें काम तुमी पळोवपाक शकता. हे PWDचे कसलें काम बायेच्या घोवाचें तें नेमले मरे. सगळे नेमले मरे. पळया रे हें काम पळया रे. कितें सांवार येयला तुमचें तोच कळना. हांव मागता PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत मातशी हेचेर दखल घे कितें, आनी हे जाता इतले बेगीन क्लियर करून घे. देव बरें करूं.